तो क्या नाउ फ्रेंजी अल्मेडा फ्रॉम कारमोना आनी तुकमुकचंद बर एक्सपीरियंस मेळा बॅड मेळटे सांग सामको बर मेळा कित्याक फर्स्ट डे आकूय म्हाका ड्रायवर सिटाचेर गायले सगळें एक्सप्लेन केलें फर्स्ट दिसा तितू बर जावं ना मुकडे म्हणल्यार मागी एज डेज पास्ट हांय सांगलोलें सो तूं आयज झिरो आहा फर्स्ट डे सो तूं फर्स्ट इज लास्ट लास्ट इज फर्स्ट म्हणलोलें न्हू आनी मागीर अशें करून डेज जातकच मातशें मातशें येवपाक लागलो सो मातशें कॉन्फिडंसूय येवपाक लागलो फर्स्ट दिसा जाल्यार दिसो ना मुखार जातो एक म्हयन्यानीच म्हणल्यार जालें सो हॅप्पी हांव आनी काल तुमी म्हाका सरप्रायज दिलो मिन्स एक शॉटाचे पास जाल तुमी हय सो हांव हें चिंतू ना मिन्स कितें तरी मिस्टेक जातोले भियोन तशें लायट ना जाल्यार कितें बट शिकयलें तें केलो तुमी न्ही सारकें थँक्यू